गोयचे जागृत देवस्थानाच्या पैकी एक जागृत देवस्थान ते म्हणजे म्हापसा हांगचे देव बोडगेश्वर आणि देव बोडगेश्वराची आयज जी जात्रा आसा आणि मोठ्या उत्सवान मोठ्या उमेदीन सगळे गोंयभरचो लोक तसेच बाकीचे जे दुसऱ्या राज्यांतले लोक हांगा मोठ्या उमेदीन मनयतात आणि ही जी जात्रा आसा ती पुनवेक येता आणि ह्या जात्रेचो मोठो एक ख्याती म्हणजे की हे जागृत देवस्थान आसात त्याच बरोबर ह्या जात्रेक लोक वेगळे वेगळे वाठारांतल्यान येतात वेगळे वेगळे राज्यांतल्यानूय येतात तर तुम्ही पळयात देव बोडगेश्वराची जी जात्रा आसा अंदू ह्या जात्रेक मोठ्या संख्येन लोकांनी हांगा जे श्रद्धे खातीर येतात मोठ्या संख्येन हांगा लोक जमिल्लो आसा अशें तांचें म्हणणें आसा तर पळयात आमी तांचे जे कमिटीचे अध्यक्ष आसा तांचे कडल्यान की हांगा कशें ते मनयतात कितें कितें कार्यक्रम हांगा चालू असतात ते तुम्ही पळयतलेत आमच्या ह्या गोवा न्यूज नावच्या स्टोरीन.
हांव आनंद भाईटकर श्री देव बोडगेश्वराचो अध्यक्ष। आमची आयज बोडगेश्वराची जात्रोत्सव चालू आसा। काल 11 जानेवारी 2025 ही वर्धापन दिन जालो, 32वा वर्धापन दिन जालो। त्याच बरोबर आयज 12 जानेवारी 2025 90वी जात्रोत्सव जाली आणि आयज जात्रोत्सव सकाळ पासून जात्रेची देवस्थानाची मूर्तीची पूजा केली, देवाकडे उत्सव मूर्तीची पूजा करून महाप्रसाद झालो। नंतर सांजची दिंडी झाली, त्याच्यानंतर संगीत भजन झाले। त्याचबरोबर आता त्यांना त्याच्या उपरांत आता दशावतारी नाटक आसा। असे वेगवेगळे प्रोग्राम फाल्यां आमची सत्यनारायणाची फाल्यां 13 तारीख सत्यनारायणाची पूजा आसा। आमी मॅनेजिंग कमिटी आमची बांदता, म्हणजे आमचो हो 3 दिसाचो उत्सव। पयले दिसा वर्धापन दीस, दुसरे दीस जात्रा आणि तिसरे दीस म्हणटा ते सत्यनारायणाची पूजा। ही देवस्थानाची कमिटीची आमची 3 प्रोग्राम। त्याच्यानंतर मागीर केन्ना तरी एक वेळ सुरवात जाली की बाबा ती आपण टेम्पोकार पूजा बांदता। ही आयज तांकां टेम्पोकाराक 50 वर्सां पूर्ण जाता। तांकां हे वर्सा 50 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी पूजा बांदलेली। त्या वेळार टेम्पो म्हणजे बरे फेमस आसले आणि खुबशे म्हापशान स्टँडार्ड टेम्पो आसले आणि दुसरे कितें बारीक छोटा हत्ती बी अशे गाडयो नासल्यो। तेन्ना ते मोठ्या संख्येन ते हांगा पयलीं जात्रा पूजा करताली आणि तशेंच ते महाप्रसाद सुरवातीक करिनासले, मागीर तेंच्यांनी करपाक लागले। आयज ती बोडगेश्वराची जात्रा मोठ्या प्रमाणान चलता आणि खूब लोक येता। तेन्ना आयज तेंचे ड्रायव्हर बी अशे कमी खूब जाल्ले आसा आणि टेम्पो बी कमी जाल्ले आसा। त्या कारणान आमी तेंची 50 वर्सां ह्या वर्सा जाता म्हणून आमी तांकां हालीं 4-5 वर्सां हालीं आमी तांकां खूब मदत करता। कित्याक ते जात्रा ही सगळ्यांची, कित्याक तेंचेच लोक येता आनी जेवता अशें ना। जात्रा इवन ते टेम्पोकार बांदता जाल्यार आमी तांकां थोडी कारणां मदत करता। तेंचे कडेन घरां ना, जे तेंचे पयलींचे टेम्पोचे ड्रायव्हर आसले ते तेंचे खुबशे भायर पडलेले आसा। त्या कारणाक लागून तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली की आमचे कडेन हो खर्च उठाना, जवळ 1 दीस पूजा बांदप आणि हे सगळे कार्यक्रम सोडून फक्त महाप्रसाद तूं करप आणि तीर्थप्रसाद करप म्हणजे जवळ 1.5 ते 2.25 लाख खर्च येता। 2.25 लाखाची खर्च येता अशी हे आसा। दिसा प्रमाणे 2 लाख सुद्दां येता। तेन्ना तर आयतार घेत जाल्यार चड येता, 2 लाख बी येतलो, 2-2.25 लाख येतलो। दिसा प्रमाणे येत जाल्यार म्हणजे खंयचो दीस समज वर्किंग डे जाल्यार कमी येतलो। ही अशी जाली फाल्यां टेम्पोकाराची पूजा। तेच्या नंतर मागीर नुस्तेकाराची पूजा आसा। नुस्तेकाराची पूजा तशीच ती बुधवार दिसा जी नुस्तेकाराची त्यांची जंय सत्यनारायणाची पूजा जातली। तेच्या नंतर महाप्रसाद जातलो आणि तेच्या नंतर महाप्रसाद जाल्यार धार्मीक प्रोग्राम जातले। मागीर नुस्तेकाराची पूजा जाल्या उपरांत मागीर रिक्षाकाराची पूजा आसा। हो कदंबा बस स्टँड। सो कदंबा बस स्टँडाची पूजा तेंची तशेंच सत्यनारायण पूजा जाली का त्यांची मागीर महाप्रसाद जातलो आणि त्याच्या नंतर भक्तिगीत भावगीताचे प्रोग्राम जातले। अशे दिसाक आमी सांजचे 2 प्रोग्राम करता। एक 5 करता, 5 जाल्या उपरांत 7:30 सुमार सोंपता। 5 ते 6, 7, 7:30 सोंपता। त्याच्या नंतर 7:30 दुसरो प्रोग्राम करता। कित्याक 2 प्रोग्राम करिना जाल्यार ते स्टेज खाली कशी उरता आणि हाचे कडेन किन्न कशें उरता, म्हणजे जे धार्मीक प्रोग्राम जावंक जाय तशे जायना। आवाज मातसो थंड जाता। जात्रे खातीर बरे प्रोग्राम किंवा आवाज हो करूंक जाय। लोकांकूय दिसूंक जाय की हे देवस्थाना कडेन जर उत्पन्न आसा तशेंच प्रोग्राम बी करता, बरे कार्य करता म्हणून आमी हो प्रोग्राम दिसाक 2 वेळा करीत आसता। त्या रिक्षाकाराची पूजा जाली नंतर मागीर आमची हाजी म्युन्सिपाल्टीची आसता। म्युन्सिपाल्टी पूजा बांदता की म्युन्सिपाल्टी पूजा केल्यार ही जवळ 5 वर्सां जाली। कित्याक म्युन्सिपाल्टी सदींच आमचो कोयर उखलता, बाजारात हांगा सगळें क्लीन करता, गार्बेज फ्री करता किंवा कसले आमकां मनीस धाडटा। कित्याक म्हापशेची पूजा आसा, आमदारूय आमकां सपोर्ट करता किंवा आमकां ही जात्रेक हांवूच पूजा करतली की कमिटीच पूजा करतली अशें हे जात्रा जातली अशें धरूंक शकना।
कित्याक हांगा सगळ्यांचो हातभार लागचो पडटा. हांगा पुलीस स्टेशन जाय, फायर ब्रिगेड जाय, म्युन्सिपालिटी जाय, तुका हेल्थ जाय किंवा PWD जाय. प्रत्येक कित्याक धुळीक लागून उदीक मारचें पडटा किंवा आमकां उदीक शॉर्टेज जाता. म्हणून त्या कारणाक लागून आमकां ही सगळ्यांक घेवन ही जात्रा करची पडटा. तेन्नाच ही जात्रा सक्सेसफूल जातला. जवळ जवळ हांगा दिसाक 50 लोक भुरगे काम करता. शॉपां समज आमची 1000 शॉपां आसा, 1000 शॉपां, ती शॉपां वाटपाकूच आमकां 10-1 दीस लागता अशें वाटपाक. कित्याक बारीक बारीक शॉपां आनी तितकीच आख्खे हे फुडले देवळाच्या समोर आसा, प्रांगणान सगळे भरता. आनी त्या कारणान आमकां खुबशी मनीस जाय पडटा ती शॉपां वाटपाक. वताचे वाटचे पडटा आनी लोक ते प्रत्येक समाजाचे किंवा प्रत्येक गांवांतले किंवा प्रत्येक स्टेटीचे लोक येवन हांगा वेव्हार करता. कित्याक प्रत्येक तेंचे वागणूक, तेंची हे उलोवप तेंचे वेगवेगळे भशेन आसा. त्या कारणान तेंचे कडेन मातशी तकली चड जाय पडटा, पाशस जाय पडटा. त्या कारणां खातीर आमी तेजे खुबशे भुरगे घेवन तांकां काम करता. कित्याक तांच्या उलोवपाची पद्दत एक थोडी खबर नासता किंवा खंय तुका मुखार जाता. त्याच बरोबर लास्ट पुजा आसता आमची ती वेजिटेबल वेंडर, ती आसा शेनवार दीस भाजयेकारांची. ती तशीच पुजा बांदतली सत्यनारायणाची. तेजे नंतर महाप्रसाद जातलो दनपारचो. महाप्रसाद जाल्या नंतर मागीर सांजचे धार्मीक प्रोग्राम जातले आनी तेजे नंतर आमी ते शेनवार दीस सोंपता. तेजे नंतर दुसरे दीस आयतार येयले 19 जानेवारी. आनी 19 जानेवारी आयतार येयलो हो बोडगेश्वराचो दीस आसा. आयतार आनी बुधवार ताका आमी दीस मनयता तेजो आनी ताचो दीस आसा तो आमचो म्हापशेचो राखणदार जावन आसा. म्हापशेचो बार्देसकारांचो फूल गोंयकाराचो तो राखणदार जावन आसा. म्हणून आयतारा लोक खुबशे लोक येतले आनी लोक मुद्दम किंवा तीर्थ प्रसाद जाय म्हणून अशें समजता. म्हणून आमी एक सत्यनारायणाची पुजा बांदला, कमिटी आसा ते मेळोन. आनी त्या नंतर महाप्रसाद आसा आनी त्या नंतर तीर्थ प्रसाद आसा आनी सांजचे धार्मीक प्रोग्राम आसा. म्हणजे आमच्या आयतारा सोंपता. पण आमी लोकांक हांगा सगळ्यांक गिरायक जावचें किंवा देवाक खूब जाणांक दर्शनाक घेवन येवचें म्हणून फुडलो 26 जानेवारी पासून ही फेरी चालू उरतली. तेजे अशें आमचे प्रोग्राम जावचे ना. कित्याक घाटेश्वरा कडेन ते जात्रा 20 तारखेन चालू जाता. पण 2 कडेन म्हापशानूच 2 जात्रा जाता म्हणसर तांकां गिरायक कमी जाता किंवा तेंचे जात्रेक देवाक वयपाची संख्या मातशी कमी जाता. त्या कारणां खातीर आमी ती मातशी जे प्रोग्राम महाप्रसाद करपाचो बंद केल्ले आसा. आनी कित्याक तांकां मातशी जात्रेक मातशी फटको मेळटा त्या खातीर आमी करपाचें ना. आयज बोडगेश्वराची इतकी आयज जवळ जवळ काल वर्धापन दिन आसलो. तेन्ना वर्धापन दिसाक जवळ जवळ 10,000 लोक काल महाप्रसाद करून गेल्ले आसा. आयज राखणदार म्हापशेचो देवस्थान आसा. आयज ताका खूब लोकांचो अनुभव येयल्लो आसा. लोकांक अनुभव येयल्लो आसा की बाबा तो एक उलो मारल्यार आपल्याक कसलें काम घडटना आपली कामां जाता, पूर्ण जाता. आनी उलो मारल्यार संकट्या वेळार तो पावता अशें लोकांची श्रद्धा लोकांची वाडलेली आसा. त्या खातीर लोकांची प्रत्येक काणकोणचे पोत ते वाळपय पासून आनी पेडणेचे पोत पासून ते वास्को पर्यंत अशे लोक हांगा लोक येता. प्रत्येक गांवांनी मदीं मदीं ल्हान ल्हान गांवांनी जे लोक आसा ते सुद्दां येता. त्याच बरोबर महाराष्ट्राचे लोक येता, कर्नाटकचे लोक येता. हांगा लोकांचे दर्शन घेता. आयज सकाळी संकूत आयज जात्रेच्या दिसा आयतार आसा. आयज सकाळी संक येवपाक लोकांनी गर्दी आसली देवळान येवपाक. 7 उपरांत गर्दी जाली. रातची 10:30 जायसर सुद्दां गर्दी खूब आसली. अजून सुद्दां जवळ जवळ आतां 12 जाली, 1 जाल्ली आसा. आनी हांगा अजून लायन मातशी थोडी आसा. अजून लोक पांयां पडपाक येता. म्हणजे आज इतको लोक जाला की म्हाका तीर्थप्रसाद आनी सांजचे धार्मीक प्रोग्राम आसा. म्हणजे आमच्या आयतारा सोंपता. पण आमी लोकांक हांगा सगळ्यांक गिरायक जावचें किंवा देवाक खूब जाणांक दर्शनाक घेवन येवचें म्हणून फुडलो 26 जानेवारी पासून ही फेरी चालू उरतली. तेजे अशें आमचे प्रोग्राम जावचे ना. कित्याक घाटेश्वरा कडेन ते जात्रा 20 तारखेन चालू जाता. पण 2 कडेन म्हापशानूच 2 जात्रा जाता म्हणसर तांकां गिरायक कमी जाता किंवा तेंचे जात्रेक देवाक वयपाची संख्या मातशी कमी जाता. त्या कारणां खातीर आमी ती मातशी जे प्रोग्राम महाप्रसाद करपाचो बंद केल्ले आसा. आनी कित्याक तांकां मातशी जात्रेक मातशी फटको मेळटा त्या खातीर आमी करपाचें ना. आयज बोडगेश्वराची इतकी आयज जवळ जवळ काल वर्धापन दिन आसलो. तेन्ना वर्धापन दिसाक जवळ जवळ 10,000 लोक काल महाप्रसाद करून गेल्ले आसा. आयज
राखणदार म्हापशेंचो देवस्थान आसा. आयज ताका खूब लोकांचो अनुभव येयल्लो आसा. लोकांक अनुभव येयल्लो आसा की बाबा तो एक उलो मारल्यार आपल्याक कसलें काम घडटना आपली कामां जाता पूर्ण जाता आनी उलो मारून संकट्या वेळार तो पावता अशें लोकांची श्रद्धा लोकांची वाडलेली आसा. त्या खातीर लोकांची प्रत्येक काणकोणचें पोत ते वाळपय पसून आनी पेडणेचें पोत पसून ते वास्को पर्यंत अशे लोक हांगा लोक येता. प्रत्येक गांवांनी मदीं मदीं ल्हान ल्हान गांवांनी जे लोक आसा ते सुद्दां येता. त्याच बरोबर महाराष्ट्राचे लोक येता, कर्नाटकचे लोक येता, हांगा लोकांचे दर्शन घेता. आयज सकाळी संकूत आयज जात्रेच्या दिसा आयतार आसा. आयज सकाळी संक येवपाक लोकांनी गर्दी आसली देवळान येवपाक. 7 उपरांत गर्दी जाली. रातची 10:30 जायसर सुद्दां गर्दी खूब आसली. अजून सुद्दां जवळ जवळ आतां 12 जाली, 1 जाल्ली आसा आनी हांगा अजून लायन मातशी थोडी आसा. अजून लोक पांयां पडपाक येता. म्हणजे आज इतको लोक जाला की म्हाका हांगा बसता तुम्ही हांगा बसता आमी कालांग वचली हांगा जाली आमकां वर्सां. आमी येता हे जात्रेक मुद्दाम. कितें कितें आहा तुमचे कडेन? आमचे कडेन शेंगदाणे चणे सगळे तरेचे चणे आहात. तुम्ही तुमचो घरचो वेवसाय घरचो व्यवहार. हांगा भाजता कितें करता? चणे भाजता आमचे चणे मनीस आहा भाजपी ते तेंचे भाजून घेवप हाडून ताका रंग मारचो पडटा हे करचें पडटा मिठाक लावची पडटा मिठा सगळे रेडी करून माल हाडचो आनी भाजचो पडटा. कोण कोण आहा घरान तुमच्या? आनी हे सगळे सुनो आहा सगळी करता बायल आहा आमी आहा सगळे हेल्प करता.